आमचें नांव वयर येचंय, आमकां सगळ्यांनी मान दिचंय, आमी समाजांत एक परती मनशां दाखयचंय म्हण हे जावन आसा मनशाची भीत. आमकां इल्ले अडचणी येता आसतना आमी कशें ताका स्पंदन करता. खंयच्याकी सेलेब्रेशन आमकां तुराय दितात, ते दितात, हे दितात ना, ते काडून उडयतात. तातूंत भितर असली वसमात तुका खेळदा व्हडलो तूं फायलमेंट जाल्यार जिम्माक जावन म्हाका बरो जायचें म्हणून जिम्माक गेल्यार कितलो तेम गेल्यार अखेरीक तुजी बॉडी सुकतात. एक उडा तुजें कितेंय केल्यार अखेरीक हे सगळें नाश्वर. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाचें न्हू, एक व्हड ताप आयिल्लो थोड्या हप्त्यां पयलो, आनी तो ताप कोडीचो ताप न्हय, मोतीचो ताप म्हणटात. तो ऑलिंपीक फिवर म्हणयत. ऑलिंपीक पॅरिसाचें ऑलिंपिक्स जाल्लें आनी त्या ऑलिंपिक्सा वेळार जायत्या जाणां जायत्या काळाचेर इंट्रस्ट आशिल्ल्यांक आनी सकाळां राखून आसतली कोणाक खंयचें मॅडल मेळटा म्हूण. आनी अखेरीक अमेरिकान पयलें स्थान घेतलें, चायनान सेकंड स्थान घेतलें आनी भारताक थोडी मॅडलां मेळ्ळीं म्हूण पत येता. हांव तुमकां कळीत आसूंक पुरो कितलीं मॅडलां मेळ्ळ्यात म्हणून. तशें म्हणटा आसतना एका तराची अत्रेक कोणाक खंयचें पदक मेळटा म्हूण चड खेळगड्यांनी तांचो खेळ दाखयलो. फिजिकल फिटनेस आशिल्ल्यांक पदकां वयर पदकां मेळ्ळीं, थोड्यांक गोल्ड, थोड्यांक सिल्वर आनी थोड्यांक ब्रॉन्झ. पूण ह्या मॅडल मेळच्या खातीर तांणी काडिल्ली वावंट आमकां कोणाकी चिंतूंक असाध्य. कित्याक ताका तितले प्रॅक्टीस केल्ल्यान मात, कित्याक करोडांतल्या लोकांनी थोड्यांक मात विंचून ह्या ऑलिंपिक्स खेळाक वचूंक जाय जालें आनी ताल्यांक तांणी थोड्यांक मॅडलां मेळ्ळीं, थोड्यांक मेळोना. पूण म्हाका न्हू एक संगत हांगासर उडास धरूंक जाय आमी. तांणी कितलेय प्रयत्न करून कितलेंय केल्यार हे पुटी मॅडल मेळ्ळ्यार ते एक थोडे दीस तांकां चड आनी चड मान गौरव मेळटा. आनीक ऑलिंपिक्साक ती परतें येतात म्हूण सांगूंक जायना, कित्याक आनीक ऑलिंपिक्साक कोणीय वयस येवंक पुरो, नव्यांक ते मॅडल मेळोंक पुरो म्हळ्यार एक फावटी मेळ्ळ्यार परत्यान मेळटा म्हणलें खात्री ना. तशें आसतना हे आमचे फिजिकल फिटनेसाक आमी इतले प्रयत्न करता ही मॅडलां मेळोंक. आनी एक वच बी कित्याक हर एकल्याची आशा आसा आमचें नांव वयर येचंय, आमकां सगळ्यांनी मान दिचंय, आमी समाजांत एक वर्ती मनशां दाखयचंय म्हण. आनी एक इंचेस पाड न्हय, पूण एक उडा तुजें कितेंय केल्यार अखेरीक हे सगळें नाश्वर. कित्याक आमकां कितली सोबाय दिल्यार देवान, ती सोबाय आनीक व्हरूंक आमी कितलेय मेकअप केल्यार थोड्या वर्सांक येता. तुका खेळदा व्हडलो तूं फायलमेंट जाल्यार जिम्माक जावन म्हाका बरो जायचें म्हणून जिम्माक गेल्यार कितलो तेम गेल्यार अखेरीक तुजी बॉडी सुकतात. कित्याक अखेर मसो तुका जिम्माक जावन तुजी तितलो बॉडी उरोवंक जायना. ही जावन आसा आमचो प्राकृतीक नियम. आनी आमी चड जाणां तरी आमी चड आनी चड प्रयत्न करून कितले बरें जावन आमकां रावोंक जाता, कितल्या जाणांक आमकां मेसूंक जाता आमी पळयता. पूण आत्मीय संगतीन आमी पळोवचें तर आज आमकां व्हड परब दिल्या पवित्र सभेन मोरयेमायेचें स्वर्गाव व्हरण. आनी ह्या मोरयेमायेन जायते प्रॅक्टीस केले, तिका एक मॅडल मेळोंक जाय आशिल्लें. पूण हें मॅडल खंडी जावन तिका तिच्या जीन हे वेळार मेळ्ळो ना. कित्याक कितलेय तूं प्रयत्न कर, आत्मीक रितीन तूं कितलोय वयर ये, तुका खंयसर मॅडल मेळनात. कित्याक सांग पावलूस सांगता ताच्या सांग त्या उतरांनी म्हजी दाव हांव दवला, म्हजो बोवार्थ हांव जियेला आनी आतां हांव राखून आसा, केदाळा सोमी म्हाका तो कुरो दिता म्हणून. म्हळ्यार ह्या संवसारांत कुरो ना. पूण कितें जाता आमी थोडे बरें चिंता आमच्या आत्मीक संगतीनी आमकां कुरो मेळटा, ज्यूज आमकां बरें करी जाय, बरें करता म्हळ्यार पांचशेन आमी चड आनी चड बरें करून पळयता. थोड्यांक मेळटा मेळना जावंक पुरो. कित्याक एक काणी अशी आसा, आमचो रूजवेल्ट अमेरिकाचो बारीच फामाद अध्यक्ष, ताच्या अध्यक्षपणा वेळार ताका एक संवय आशिल्ली सफारी म्हळ्यार नॅशनल पार्कां विजीट दिवचे. प्रत्येक आफ्रिकान आमकां जायते सफारी म्हण आसात, कित्याक जायते ते नॅशनल पार्काचो व्हडली किलोमिटर लागीं 100 किलोमिटरांची आनी पुरो अवस्था आसा आमकां मैसुरान बंडीपुरणी आसा. तशें तो केदाळाय अप्रूप एक फावटी थोडो वेळ विशय घेवंक ह्या सफारीक वेतलो ताच्या एका पाटलामे काण घेवन. आनी ताका कोत्ता प्रेसिडेंट म्हणटाना ताका पावोवंक जण येतात आनी तो येता ताका रिसीव करूंक जण येतात. अशें हे फावटी सफारी जावन तो फाटी येता आसतना ताच्या तारवार आनी लागीं पोर्टा पावतना जायतो जण ताका फाटी वेलकम करूंक आशिल्लो. आनी तेच तारवांत एकलो
मिशनरी जाणटो याजाक आसलो ताणें आफ्रिकान जायती सेवा दिवन जायती वर्सां ताचे सगळे जिवीत करून अखेरीक ताच्या मायगांव फाटी येता आनी तो एक अजाप जाता कित्याक प्रेसिडेंट काल एक सफारी वचून फाटी येता ताका इतलो जण येवकार मागोवंक रावला फुलांचे जेले आनी काण घेवन पूण हांवें इतली देवाची सेवा केल्या म्हाका एकच एक नर मनीस सांगा ना आनी म्हाका वेलकम करूंक ताका बारी बेजार जाता आनी देवाचें तो शिंकता पूण देव ताका लोक सांगता की एका तळ्यान पुता तूं तुज्या घरा आनीकी पावो नाय तुजें घर म्हळ्यार खंयचें देवाचें राज आनी थंयसर तुका आसा सगळे जेले भियेनाका हांगाचे जेले सुकतात भोंवतात पूण थंयचे जेले पळय आजकाल थोडी सेलेब्रेशनां पळयतना हांवें चिंतचे आमकां कोणायकी वयल्या सर्गाचे जेले नाकात ताका हांगाच आमी जेले घालयता मस्त जाणां करना खंयच्याकी सेलेब्रेशन आमकां तुरे दितात ते दितात हे दितात पूण काल करचे दुसऱ्या दिसा ते तुरे पुरा खंय वेतात डस्टबिनाक वेतात की वय हे जावन आसा मनशां जिवीत पूण मोरयेचे मायन आपल्या जिवितांत असले खंयचेय दाखोवंक ना सुरवेरतान अखेर पर्यंत तिचे जिवीत एक कांट्याचें जिवीत जावन आसलें आमी सांगू पुरो देवाची शाराणदासी म्हळ्यार देवान तिका पुरा बेसांवां दिली म्हणून ना सगळीं बेसांवां तिच्या जिवितांत तिणें तिच्या कालतेपणा वरवीं जोडून घेतली कित्याक तिका खुरपां दिली म्हण सांगयेत कित्याक नामान मोरये खुरपेन भरुल्लें म्हण बडव्यान तिका नामान करतना सांगलां म्हळ्यार ती खुरपां तिचें ती आसली पूण ती खुरपां आपशींच येना आमकां साक्रामेंत आसत खुरपेचे साक्रामेंत पूण ते कशें आमी घेता ताचेर आमकां खुरपां मेळटा न्हय साक्रामेंत सकड येता सकड घेतात म्हण ती खुरपां आमकां मेळटा म्हण सांगूंक जायना ताका ते जायते फुडें आमचें जिवीत आसलें बरीच आसता कित्याक साक्रामेंत आमी घेता मिसाक घेता कुंभार घेता पूण ती खुरप्यां आमकां मेळटा की म्हणल्यार सवाल पूण मोरये मायेच्या जिवितांत केन्ना ती आपूण चारणदासी म्हणटा आसतना तिणें हें कितें केलें तिच्या जिवितांत आपणाक समर्पीत केलें तुका कितें जाय तें म्हजें तें कर म्हूण केलें कित्याक सगळें तिच्या जिवितांत वांजेलांत आमी पळयता मोरये मायेक जेजून खंयी रेस्पेक्ट दिवना खंय रेस्पेक्ट दिलाय खुर्सा तावून सामयत म्हणालो तो माये म्हणून ना ताणें स्त्रिये पळे वो तुजो पूत आनी तशें सांग म्हणालें पळय ही तुजी आवय ताणें सांगून माये तूं म्हजी माय जाल्यार तुका हांव दिता स्त्रिये म्हणालो म्हळ्यार थंय तिका आपणाची आवय म्हण ताणें स्विकार करूं ना पळय मोगाच्यो भाव आनी भयणी तर मोरयेक आज आमी मान करता हो मान कयतान आयलो हे पुरा तिच्या जिवितांत केन्ना तिणें संपूर्ण केलें देवान तिका अनाथ जावन सोडूना तिका चड आनी चड महिमा दिली आनी आयची परब जावन आसा तो महिमेचो एक संकेत तिका स्वर्गा व्हरून केलें कशें तिका स्वर्गा व्हरून केलें म्हळ्यार जायती आमचे कडेन दुबाव वचूंक पुरो कित्याक आजकाल रिजनींग पावर चड आसा आमकां मस्त डावट आसता पूण संप्या भाशेन सांगचें तर देवाक आसात म्हणल्यार कितेंच ना ह्या मोरयेन आपल्या देवाच्या पुताक तिच्या कुस्प्यान वोवून 9 म्हयने वोवून गेले म्हणटा आसतना ती पवित्र म्हणटात कितेंच दुबाव ना कित्याक सोल्याची आर्काची पेट म्हणटा आमी लदीन आसा आमची हांव कार्मेलीची लदीन कितें पुरो तिका आमी टायटलां ह्या मॅडलां दिल्यात म्हण आमकां गोत्ता आनी तांतूं एक आमी तूं सोल्याची आर्क पेट म्हणटा आमी सोल्याची आर्क पेट म्हळ्यार पोरण्या आसतना आर्क पेटीन कितें आशिल्लें देवाचें हजरपण आशिल्लें आनी ती आर्काची पेट तांकां चड भाग्यवंत आशिल्ली केन्ना आर्काची पेट तांचे थंय पयस वता की तांकां चो देवूच पयस गेले बरी इस्रायल परचे भोगतेले आनी त्या आर्काची पेट कोणाक आपडूंक नासले कोणाक ताच्या लागीं वचूंक नासले कित्याक भाग्यवंताचे भाग्यवंत देवाचें हजरपण आनी तीच आर्काची पेट मोरी जावन आसली कित्याक तोच देवाचो पूत जेजू तिच्या कुशव्यांत आयलो म्हणटा आसतना ती सगळीच पवित्र तिची कूड आमच्या कोडी बरी न्हय कित्याक आज आमी जायते आमकां गिफ्ट मेळटात गिफ्ट मेळटना आमी रॅपर आसात बरे बरे बॉक्स येता रॅपर येतात खंयच्याय तूं ऑनलायनीर बूक कर इतलें बरें पॅकींग येता पूण कोणीय ते पॅक काण सुट शोकेजीन दवरता ते ना ते काडून उडयतात तातूंत भितर आसली ओस्मात पूण देवान तशें करूं ना देवान यूज एंड थ्रो करूं ना मोरयेक सत्य म्हणलें चड महिमा ताणें दिली तिका सगळेच कुडी आनी आत्म्या समेत ताच्या राजान घेवन तर म्हाका भावा आनी भयणी आज आमकां एक सवाल आमकां हे फावो जाता की खंडीत जावं कित्याक आमी मोरयेचे भक्त आमी जेजूच्या फावलांनी चलता तर जेजू आमकां ना म्हणना
पूण एक कंडिशन आसा आनी तें कंडिशन कशें मोरयेन कशें तिका समर्पीत केलें. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें ती जावं, हांव तुजी शरण दासी. हे जावन आसा कालतेपण. आनी ह्या कालतेपणांत कितलेय तिका कश्ट भोगल्यारी तिणें तो भावार्थ सांबाळ्ळो आनी त्या भावार्थान ती जियेली. आज आमकां जो भावार्थ कसो आसा आमी ते विचारचें. आमकां इल्ले कश्ट येता आसतना आमी कशें ताका स्पंदन करता. मोरये माय कश्ट येना तें खंय आसा गी. पळया तेच्या जिवी सगळें तुमी पळया. पूण आज ती व्हडले तिका एलिझाबेथ म्हणटा व्हडली स्त्री म्हण आनी त्या मरी म्हणटा म्हजो जीव सरस व्हडी घाता. पूण तितले सुलाबायचे जायना तिका सांगूंक तें. कित्याक पूत आलवारी दोंगरार येताना ती मुखार मेळटा, त्या आपुता पळयता. कुर्सायला जेजूच्या कुर्सा लागीं ती आसा, आपणाचो पूत मुखारता ती पळयता आनी ती निर्जीव कूड तिच्या हातान दितना कितें तिका भोगनाय आशिल्लें. पूण खंयच्याच वेळा आमकां सांगना कोणूय इव्हांजेलिस्ट मोरी रडली म्हणून. मोरी पयले तावणी सगळ्यो संगत्यो तिच्या काळजांत जागोवन दवरल्यो म्हणटा. कित्याक सुरवेर जेजू तेंपलांत भेटयतानंत सिमेओन सांगिल्लें एक बाली तुज्या काळजांत थोपतेली आनी ती बाली थोपूनच गेली अखेर पर्यंत. त्या खातीर पूण आज आमी इतली तिका मॅडलां दिल्या जाल्यार जिवांत आसात तिका कोणूय मॅडल दिवना. त्या खातीर मोगाच्या भाव आनी भयणी आमी मॅडला खातीर राखचें नाका, ताचे खातीर काम करचें नाका. आमचें मॅडल आसात फोर सर्गी बाब दिता आमकां त्या त्या वेळार. कित्याक ताणें सांगलां 100 वांट्यांनी तो पाटी दिता आमकां म्हणून. त्या खातीर ताचेर आमी भावार धरया. आमचें जिवीत मदीं बरी समर्पीत करया आनी एका स्वतंत्रान आमी जियोंक प्रयत्न करया. मोरी माय हांवें सांगलें स्वतंत्र स्त्री म्हळ्यार म्हाका जाय जाल्यार बरें करूंक न्हय. म्हाका देवाची खोशी समजून त्या खोशे प्रकाशाचें जावन आसा स्वतंत्र. आमकां हर एक लागीं दिला देवान. बावतिजमाद्वारी आमकां स्वतंत्र भुरगीं ताची केल्यांत. आमकां आमचे सैमाच्या पताक वचून काण आमकां स्वतंत्र नितळ भुरगीं ताणें केल्यात. पूण दीस वेता वेता आमचे नितळाय कशी आसता, आमचें स्वतंत्र कशें आसा. आज हांव आनी तूं कितल्या गुलामपणांत आसात, आमचें तें कितलें उणेंपण आसा. पूण हें उणेंपण आमी भिवोवची गरज ना. कित्याक देव ताची कृपा ताच्या सक्रमेंता जरी दवरता तर त्या सक्रमेंत आमी घेतना पातयेनीन मोगान आनी भरोशान घेवया. आनी त्याच जेजू सांगया आमकां दी तित्त कृपा तुज्या मायक दिल्ली तशी आमी तुजी खुशी समजून त्या खुशे प्रकार चलोवन त्या मोरये माये बरें आमी तुज्या राजान सासणाचें सूख भोगोवंक आमकां फावो करून मागया. आमेन.